केस आसली जीडीटीसी प्रॉपर्टीन एकल्यान इन्क्रोचमेंट केला गजेंद्र सिंग म्हणटा पळय तेणी, तेची हांवें कंप्लेन केली सीआरझेडाक. सीआरझेडाक कंप्लेन केली म्हणटा एनजीटी एप्रोच जालो, एनजीटीसून डायरेक्शन दिलें हांकां विदीन 4 मंथ्स हे घे म्हणून. म्हणून सीआरझेडान ऑर्डर पास केली for demolition in GDTC property in Anjuna बिचाचेर. मागीर कितें आयज तेंच्यांनी स्टे, आयज मॅटर आसली ती, आयज आनी इंटरवेन्शन एप्लिकेशन मूव केलें आयज सांजचे अडेजांक. सकाळचे सकाळी आसली ती फर्स्ट ऑन बोर्ड आसली, मागीर ती सांजची येयली. सांजची येयल्या म्हणून हांव थंय आसलो, थंयसर गजेंद्र सिंग येयलो आनी आनी तेच्या एक लांबसो कोण येयलो बरो मिश्याकार, आनी ते येवन फाटल्यान बसले आनी येयला 2-3 म्हज्या फुडसून फाटल्यान गेले. मागीर दोनपारां पळय जेन्ना देंवलो हांव 1:30 सुमार कोर्टानसून, तेन्ना म्हाजे गाडये फुडल्यान तिची गाडी आसली आनी ती फाटल्या लायटी पेट्टालो. हांव हरशीं लग्नाक वचपाक आसलो पोरवरी, म्हणटकूच म्हाका एक डावट कसो येयलो कितें तरी जालो म्हणून. हांवें कितें केलें थंयसर टर्न मारलो कोर्टात कडेन, म्हणजे हय चलता आसतना ना गाडी कडेन वचूंकच ना, टर्न मारलो आनी हांव परत कॅन्टिनान गेलो, हांव जेयलो कॅन्टिनान आनी परत कॅन्टिनानूच बसून रावलो आनी 2:30 परत हांव कोर्टाक गेलो, हायकोर्टान, म्हणजे हेच्या कॅन्टिनान, हायकोर्टा कॅन्टिनान. थंयसून मागीर कितें जालें, जेन्ना हांव मॅटर येयली 2:30 3:15 सुमार जाली, परत कॅन्टिनान येयलो हांव, कॉफी घेतली आनी परत हांव कोर्टान गेलो बेश्टें ह्या आयकपाक, हे म्हणल्यार भायर बी खंय आसात बिसात म्हणून. हांव उठलो आनी कोर्टान गेलो प्रोसिडींग आयकपाक, आमच्या मॅटरीचें न्हू दुसऱ्या मॅटरीचें. ते प्रोसिडींग सोंपले बिपले कोर्टानसून आनी हांव भायर येयलो, तेंचे हांव घेतलें आनी येतालो. येता आसतना हो येयलो पोरवरसून येयलो, येता हांगा पावलो ते हे आहा पळय सेंट मायकलाच्या आयल्यान, थंयसर पावून हय एक गाडी येयली 2 व्हिलर आनी तेणी शॉट मारलो ढम करून, फुडसून मारलो, हय पॅरलर येयलो आनी मारलो ढम करून, फाटल्यान भुरग्यान मारलो, तेणीन मारलो. मारना फुडें हें म्हाका कळ्ळें कितें तरी एटॅक जालो म्हाका म्हणून. हांवें गाडी स्लो केली, हांवें गाडी स्लो ऑटोमॅटीक स्लो जातात ती, स्लो केली तितल्यान ते गेले फुडसून गेले, तितल्यान स्लो जायना तांकां इतलें म्हाका हांव लागलो दिसता म्हाका शॉट म्हण ते गेले. गेले फुडें म्हाका पयलीं हें जालें, कान सामको हें बी जालो म्हाजो. हांव तोच गाडी घेतलो आनी पुलिशेन येयलो, सामको डायरेक्ट पुलिशेन येयलो, भायर देंवलो आनी हांवें हें केलें इन्स्पेक्शन केलें गाडयेचें. तेन्ना म्हाका ती गन शॉट दिसलो हांगा पळय, हो मारला पळय हो गन शॉट दिसलो सामको हांगा बसला आनी गुळी मागीर ती भितर गावली. पॅट्रीक सावगाल म्हणल्यार तो पुर्तुगेज नॅशनल म्हणून म्हाज्या बायलेन तेजेर केस घातल्या हांगा दिल्ली होम मिनिस्ट्रीक घातल्या, तो एक सस्पेक्ट आहा. आनी दुसरो गजेंद्र सिंग जो हें केल्या, जे तेणी इन्क्रोच केला जीडीटीसी प्रॉपर्टीन, जाका डिमोलिशन ऑर्डर काडल्या, तो एक सस्पेक्ट आहा.